देव बरें करूं म्हणटा आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक, कित्याक आमकां 100 कोटी म्हणजे आमकां प्रत्येक हाका 2.5 कोटी आनी आतां 100 कोटी MLA हातून मेन फंडांसून आमकां ताणें दिले आनी ते 2.5 कोटी दिल्ल्या कारणान आमी हे बारीक बारीक जी नल्ला आसता, गटर्स आसता, वॉर्डांनी हें आसता ती आमकां करपाक सवलत मेळ्ळी. एक बरें काम करता आनी सगळे 25 वॉर्डांनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम गोंयान अशी आमी हिस्ट्री क्रिएट केल्या की हातून ऑपोजिशन म्हणटा तें ना. कित्याक आमी पयलीं सगळे कॉन्सिलर आशिल्ले आनी आमी कॉन्सिलरान ऑपोजिशन रुलींग जातकूच कितें त्रास जाता तें आमी पयले. तो आमचो गार्डन आतां आमी केन्नाय म्हणजे आमी ह्या विकान तांचे बरोबर बसतले, हांव बसतलो, दीपक बसतलो, चेअरपर्सन बसतलो. कितें मॉडेलिटीज आसा थंय ते खुबशे जाण लीज होल्डर्स आसा, दुकानांची आसा, तांकां खंय शिफ्ट करप आनी कितें करप. आनी म्हाका दिसता मिनिमम हांव CMच्या हाका रावता अपॉयंटमेंटाक. CMन फाल्यां दिलो जाल्यार फाल्यां पसून आमी ताजें फावंडेशन स्टोन घालूंक शकता. तुम्ही रिक्वेस्ट केल्ल्या प्रमाणे आमदाराक तुम्ही हाडा म्हटलं हांगा हें करपाक जाता ट्राय करा. तो मुद्दम तेणी एका उतरान म्हाका सांगलें केन्ना 34च्या पयलीं आमी करूंक सोदताले. तो रेडी आसलेलो येवपाक, पूण हांवूच डिले जालें म्हूण करूंक ना. आयज काल राती सांगलें ताका एक्चुली, हांवें काल राती सांगलें ओके डन म्हटलें आपूण येता म्हणपाक लागलो. सो आमी तो घाईन केलो स्टार्ट आनी तो मुद्दम येयल्लो आसा. इनकेस तुमकां समज कितें हेल्प जाय तो अशी तुमकां कांय नाका, तुमकां आसात सगळे जाण तो सदांच हेल्प करता. पूण कितें आहा तुमचें सांगात ताका. आयज हांगा बारीक एक प्रॉब्लम आसा आमदार किंवा खांबो आहा पळय लायटीचो आनी ते इलेक्ट्रिशनाक आपयलेले ताची गरज ना. सो ताका मातसो काडपाक कांय ना केल्लेलें रोखडेच ते टारींग खंयच्या खंय जाल्लेलें. आनी जो तुमचो रिक्वेस्ट आसलेलो की टारिंगाच्या जाग्यार आमी पेवर्स घालपाक जाल्लो तो आमी पेवर्स जातले बेगीन करपाचो प्रयत्न केलो. कित्याक आयज आमकां खबर आहा म्युन्सिपालिटीचे फंड खूब फुडें फाटी जाता. पूण MLA आमकां सदांच हे बुस्टींग दिवन आमचे फंड सुद्दां हाडून आमकां केल्ले म्हणून आयज आमकां हो पेवर्साचो प्रोजेक्ट आमकां चालू करपाक गावलो. लॉंग पेंडींग इश्यू आसलो आमचो अख्तर भाई आनी आमचो आबा रेगुलर सांगीत आसलो की हांगा जाय आसलें ना, खंयच गरज आसली आमदार बाब हांगा हे एक 2 फ्लॅट ना, खूब 4 बिल्डिंगी आसा त्यो 30 फ्लॅट्स आसा आनी तांकां रिक्वायरमेंट आसलेलेच आनी ते आमी रिक्वायरमेंट पूर्ण करतात. आनी हे जवळ जवळ एक 10 लाखाचें काम आसा. आनी तेच्या भायर ही बिल्डींग आसा पळय म्हणजे सगळे युनायटेड आसा आनी सगळे म्हणजे सेपरेट कांय नासता. बरे भशेन एके वाटेन रावून एनी फंक्शन दिवाळी आसूं, ईद आसूं किंवा क्रिसमस आसूं हे मेळोन जोळोन हांगा काम करता. एक बरी सोसायटी आहा रत्नदीप म्हणून. हांव हांगा रावून गेल्लो आसा, सगळे युनायटेड आसा म्हणून आमी एक काम करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी ते आमचे हितून पळय आनी चेअरपर्सनान आमकां बरो सपोर्ट केला की एक वॉर्डान तुमी मिनिमम 10-15 लाखाची कामां हाडा, फटाफट हाडपाक गावले आनी ते कामां ही कामां जाल्लीं आसा. देव बरें करूं चेअरपर्सन तुका. पयलीं ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर दीपक नायक हांचें अभिनंदन करता की हे आज ताणें काम हातान घेतलां. खूब इम्पॉर्टंट काम आशिल्लें आनी लोकांचोय डिमांड आशिल्लो की हें जावचें म्हणून. आनी ताणें थ्रू म्युन्सिपल फंड हो प्रपोजल घालून हांगा जे 30 नाजाल्यार 40 फ्लॅट हांगा कोण रावतात तांचे खातीर एक सुविधा करपाचो प्रयत्न केला. आनी अशेंच बायणाच्या वाठारांत भितर खुबशीं कामां हाजेय फुडें जावपाचीं आसा. आनी 2 कामां आमी MLA फंड म्हणजे आमी MP लेड फंड तातूंतसूनय अप्रूव करून घेतला. दीपकान सांगिल्लें ते फाटल्यान एक नल्ला आसा, मेजर नल्ला ब्रह्मस्थळ वाड्यार, तोय आमी रोखडोच हें जातकूच एक 8 दिसां भितर तोय सुरवात करपा जाता. आनी त्या खातीर हांव मुद्दम हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक, कित्याक आमकां 100 कोटी म्हणजे आमकां प्रत्येक हाका 2.5 कोटी आनी आतां 100 कोटी MLA हातून मेन फंडांसून आमकां ताणें दिले. आनी ते 2.5 कोटी दिल्ल्या कारणान आमी हे बारीक बारीक जी नल्ला आसता, गटर्स आसता, वॉर्डांनी हें आसता ती आमकां करपाक सवलत मेळ्ळी. ताच्या खातीर तांचें अभिनंदन करता. आनी दीपकान इनिशिएटीव घेवन हांगा हें काम केलें ताजे खातीर अभिनंदन करता. चेअरपर्सनान एक बरें काम करता आनी सगळे 25 वॉर्डांनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम गोंयान अशी आमी हिस्ट्री क्रिएट केल्या की हातून ऑपोजिशन म्हणटा तें ना. कित्याक आमी पयलीं सगळे कॉन्सिलर आशिल्ले आनी आमी कॉन्सिलरान ऑपोजिशन रुलींग जातकूच कितें त्रास जाता तें आमी पळयल्लें आसा. सो ह्या वर्सा आमी सगळ्यांनी डिसायड केलें की ऑपोजिशन म्हणटा तें आसपाक जायना, सगळे कडेन डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आनी हांगाच न्ही, आज आमी 25 वॉर्डान सगळे कडेन 25 लाख 30 लाखाची कामां चालू आसा. ती पयलीं जायनाशिल्ली आनी ह्या पातळीचेर इवन स्टेटाचेर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळ्यांक बरोबर घेवन इवन ऑपोजिशन जे रुलींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा थंय पसून भरपूर कामां हातान घेतिल्लीं आसा. आनी दाखयता की हो सरकार सगळ्यांचो विकास करपाक फुडें सरिल्लो आसा. डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड हो सरकार आसा आनी त्या खातीर बरें दिसता की आमकांय फंड मेळटा, आमकांय इमिडिएटली पास जाता
आनी अशें करून एक बरे प्रकारचें वातावरण आज वास्को भितर आसा. बायणा भितर आमी खुबशे प्रोजेक्ट्स हातान घेतिल्ले आसा. हय, आनी मेजर म्हणटा तो आमचो गार्डन आतां आमी केन्नाय म्हणजे आमी ह्या विकान तांचे बरोबर बसतले. हांव बसतलो, दीपक बसतलो, चेअरपर्सन बसतलो. कितें मॉडेलिटीज आसा थंय ते खुबशे जाण लीज होल्डर्स आसा, दुकानां तांची आसा, तांकां खंय शिफ्ट करप आनी कितें करप. आनी म्हाका दिसता मिनिमम हांव CMच्या हाका रावतां अपॉयंटमेंटाक. CMन फाल्यां दिलो जाल्यार फाल्यां पसून आमी ताजें फावंडेशन स्टोन घालूंक शकता. आनी हो बायणाचो गार्डन हो खूब लाँग पेंडींग डिमांड आशिल्लो लोकांचो आनी ते वायट अवस्थेन आशिल्ल्या कारणान खुबश्यो रॉंग गोश्टी थंय जाताल्यो त्यो आतां जावच्यो ना. एक बरें गार्डन म्हणजे अरावंड 8 crores मोडून आमी गार्डन करतात आनी ताच्या खातीर आमी झगडी करून म्हणटा तशें ते फंड हाडिल्लो आसा. त्या खातीर बायणाकारांक ही बरी न्यूज आसा. एक तर बायणा पारावत म्हणजे ज्यो एरियाज ग्रे एरियाज आशिल्ल्यो बऱ्योचश्यो दिसताल्यो, कांय डेव्हलपमेंट जायनाशिल्ल्यो, थंय आतां सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंट जातलो. आनी बायणा वाठार एक टायमाक जसो पयलीं आमी पयला बायणा खूब बरो आशिल्लो, तो मदीं मागीर काळांतरान मातसो हें जालो. तो परत एकदां ताजें वैभव परत हाडपा खातीर आमी प्रयत्न करता. दीपक म्हाका तातूंत भरपूर सपोर्ट करता, चेअरपर्सन फूल सपोर्ट करता. आनी ह्या जोड पालवानूच म्हाका दिसता खंय तरी हो डेव्हलपमेंट सगळ्या कडेन जाता. आनी रोखडेच 15 दिसांनी तुमकां ही गूड न्यूज मेळटली की बायणाच्या गार्डनाचें काम सुरवात जालें. जेणे करून भुरगीं जावं जांकां ओपन स्पेस नाशिल्लो, ग्रीन स्पेसीस नाशिल्ले, खंय खेळपाक मेळनाशिल्लें, कोणाक खंय बसपाक मेळनाशिल्लें, कोणीय जाणटी आमची खंय हें करताले तांकां बसपाक मेळनाशिल्लें, कोणाक वॉक करन दिसता ताका वॉक करप, हे सगळे प्रॉब्लेम्स ते एका बायणा अशा गार्डना भितर आमी सगळे प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा. आनी तोय बी एका 15 दिसां भितर ताजें इनॉग्रेशन जातलें. इतलेंच सांगन दिसता की आनी लोकांनी फुडें सरचें. खंय आमी खंय आनी कितें करपाक जाय, डेव्हलपमेंट वायज आनी कितें करपाक जाय, खंय चुकता जाल्यार आमकां मुद्दम तुमी सांगचें. तुमी म्हाका निवडून दिला, दीपकाक निवडून दिला, सगळ्यांक लोकांनीच निवडून दिला. आनी लोक जो पर्यंत आमकां कितेंय सांगना आमी आमच्या तकलेन कितें जाता तितलें आमी करतात. पूण लोकांनी बी आमकां सपोज कितेंय फीडबॅक दिलें की हें सारकें जालां, हें सारकें जावना, तर ते फीडबॅक आमी घेवन आनी सुदारणा करपाचो आमी प्रयत्न करतले. बरें दिसता कित्याक आयज म्युन्सिपाल्टीच्या फंडांसून हे आयज कार्यक्रम हो जो आसा पेवर्स घालपाचो ह्या वॉर्डान जे 30 फ्लॅट आसा, 30 फ्लॅट म्हणल्यार एक अर्दो गांव कसो जालो, म्हणल्यार एक वाडो जालो. आनी आमच्या जेन्ना म्युन्सिपाल्टीक आमी तेन्ना आमदारान सांगलें ह्या फावटी आमी 25 कावन्सिलरांक 25 30 लाखाची कामां दिल्या. म्हणल्यार कोणाकूच असो भेदभाव करनासतना सगळ्यांनी कामां करपाक जाय. कित्याक जेन्ना आमी निवडटा तेन्ना आमी लोकां खातीर निवडटा, तेन्ना खंय तरी बाबा लोकां खातीर हे दुश्मन तो म्हाजो न्हू, म्हाजो वोटर न्हू, हें ना. तशें आमी ना चिंतता सगळे जाण एकत्र रावन, आमदारूय एकत्र रावन आनी कावन्सिलर एकत्र रावन आमी उदरगतीचें पावल ह्या फावटी हें केल्लें आसा. आनी वास्को शहरान प्रत्येक वॉर्डान तुका कामां दिसतलीं. म्हणल्यार हें बरें दिसता पळय. आतां हेची परिस्थिती कितली बिकट आसली थंय, आतां तुका चलपाकूच नाका रावता. फाल्यां तर पेव जाल्यार एक बरें दिसतलो, वाडोय बरो दिसतलो, सुंदरता येतली, वाड्याकूय येतले आनी त्या बिल्डिंगेकूय बरें दिसतलें. म्हणून अशीच आमकां आमदारा कडेन कितें आनी एक बरी गोश्ट कित्याक आमकां MLA फंडूय मेळटा प्लस कावन्सिलराचे फंड म्हणल्यार खंय ना चुकता कामां जाता. हें आतां आमचो हो लास्ट टर्माचो ही कामां ही जी आमी आतां हाडल्या ती. आनी हेच्या मागीर आमचें इलेक्शन पूण लोकांनी हेचेर आमच्या कामाचेरूच लोकांनी हें पळोवन आमदार कावन्सिलरा फाटीं रावचें इतलें सांगता. Society, I'm very much thankful to Mr. Deepak Naik, Mr. Honorable MLA Daji Salkar, and the Girish Borkar of the chairman of the society. I really thanks for the Mr. Harshad Pawar, who was a lot of help with me when we were going to the discussing the things to be favors to be done. Lots of efforts taken by the Deepak Naik. Whenever I approached to them, he told me, Baba, whatever help you require, we will give it and we will help it out. Second thing, Mr. Daji Salkar, once the water is not available in the society, I immediately called Mr. Daji Salkar, just send a water tank. So immediately he sent a water tank to us and we have fulfilled the dreams for us. And the most important thing is whenever I approaching to Mr. Deepak Naik, every time at the night also, late night also, he always helpful for us. I'm very much thankful for this work to be done, and I requested for all of three. So in future also, whatever the help we require in Baina area, you should be come forward and do it the necessary things. Thanks.